आमचो आदरणीय आमदार श्री रोहन अशोक खवटे यांचो 25 फेब्रुवारीक जन्मदिवस आणि जन्मदिवस असल्या कारणान हांव तांकां ह्या जन्मदिवसाच्या खूप खूप शुभेच्छा दिता। त्यांचे आयुष्य आरोग्य हे बरे वच्चे आणि त्याच्या हातून आमच्या गोंयची सेवा तसेच आमच्या परवरीची उदरगत ही जावची अशी मागता। जेणेकरून त्यांनी आजपर्यंत परवरी खातीर भरपूर काम केल्ले आसा, बरीचशी उदरगत केल्ली आसा त्यांच्यानी आणि याच्या पुढे देवाकडे मागता की त्यांच्या हातून परवरीची भरपूर विकास जावचो असे मागता आणि सगळ्या आमच्या जिल्हा पंचायत मेंबर या नात्यान त्यांना परत एकदा शुभेच्छा दिता बर्थडेची आणि माझी 2 Like, subscribe and get notified. Locals of Shinketi Naveli have alleged that in the last few days, a lot of mud is being used to dump one of the water bodies lying around their surrounding area. They claim that in the last few days, especially at night, you have trucks that have been bringing in soil and dumping mud illegally into this particular water body. What they have been stating is that the person responsible is alleged to have been having suspected links to powerful politicians from Naveli. Furthermore, they say that they have been running from pillar to post to try and remind the authorities that something needs to be done. But despite constant reminders, nothing has been done. Let's take a look at this particular ground report. हो वॉर्ड एक्चुअली मुगे कलिगीच इनास म्हणते गेलो इनासान म्हाका फोन मारलो की हांगा मातशें कितें फिलींग चलता म्हूण तो ना तो मातशें मेडिकला लागून गेलो म्हूण म्हाका येवपा पडलें सो एक्चुअली पळोवपाक गेलो जाल्यार लास्ट इयर आमगेलो पंच इनास बरो नाशिल्लो तेन्ना हांवें इनिशिएटीव घेतिल्ली ही क्लीन करपाक कित्याक हो उदक ते सायडींतल्यान फूल अख्खो उदका फ्लो थंय येते एक ह्या पांड थंयच्यातल्यान क्लियर जाता आनी दीस इज सारकी वॉटर बॉडीज आनी एज पर लॉ वॉटर बॉडीज कोणें फिलअप करपाक जायना ताका लागून हांव आतां येयला कित्याक लास्ट इयर हांवें क्लीन केल्ली आनी हांवें इनिशिएटीव घेतिल्ली सो हांव बी आतां मागता आतां हे सगळे गांवचे लोक येयला सो हांव तेंचे बरोबर आसा की हे कितें जाता ते सगळें बंद जावपाक जाय Gram Sabha member. Basically, I just got a call day yesterday in the night. They expected me to come at 12 in the night, but unfortunately, I could not come since the trucks were coming here at 12 in the night and 1 midnight. So this morning, I again received call from 4 neighbors wherein they asked me to come. So I was a bit hesitant to come, but I still came and I called out all the neighbors here. And then when I came here, I got to know that this land filling has been going on for almost 4 months. And people were not willing to come out since they all are quite afraid of her as she's an influential person and involved with a lot of politics. So right now also I called her up at least 9 to 10 times. She didn't receive the call. Even her relatives here are calling her out, but she doesn't seem to be attending any calls. And she's not been ready to come and give a statement of why she has been doing this for months. And if you see, the water body has totally been destroyed here. And she was an ex-punch, in fact. And it's surprising that she, after knowing all, about this place, about how the water bodies need to be maintained and stuff. And I'm surprised that she's resourcing literally spoiling the water resources out here. And she's not leaving an outlet. From Shinketi ex-punch. I worked for 15 years here. And this is very important bite म्हणटा आमगेले कित्याक हिना आख्खे ग्राउंडाचे Shinketi ground, Shinketi that side, all the water comes and goes in this river. आख्खेंच व्हडली 1.5 मीटर पांड ती ही कोणाच्यान पुरोवपाक जायना ही आमगेली आनी जरी तर ही पांड पुरोयल जायत आनी हे इलिगल चलता ही पांड पुरोयल जायत सगळें आमगे Shinketi उदक थिंग हाडून वतली ताका लागून आमी हिंगा ओपोज करून येयले हे आमगे पुरोवपाक जायना आनी दिस इज इलिगल आनी हे बऱ्यान बंद केल्या बरें जालें नाजाल्यार आमी पुलीस बी हाडून सगळ्यांक कोंता आमी सगळीं Shinketikaरां एकठांय
हें बंद करतले. पंचायती खबर ना हे चलता ते पंचायती खबर ना, पंचा खबर ना, आनी गांवचोय लोक जावन जाल्यार हो बरो आहा. तेम सांगो ना आज कोण चोयल ते आम नको, पूण आमकां आपयले आनी आमी येयले हिंगा. तुम्ही कंप्लेंट बी दितले आता सगळे मिळून ऑफकोर्स वी वील गिव कंप्लेंट, वी वील कॉल पुलीस अँड वील स्टॉप इट. व्हडली ट्रक येता लोकांक दिसना. लोकांक दिसता तेन्ना लेट द पीपल टेल अस, आमकां लोकांक सांगपा जाय हिंगाचे. हिना लोकांक कितें ट्रक येयलो आमगे पंच आहा ते पंचाक इन्फॉर्म करूंक जाय आनी हें बंद करूंक जायना आमचें. आनी हें बंद केलें जाल्यार आमगे शिंकेटीन तिण्या सगळें उदक आडोन वतलें. सो दॅट्स ऑल. टू वांद्रोली. आयच्या दिसा आमचे बरोबरचे आमदार आनी माझे मित्र आनी म्हाजो लिडर श्री रोहन अशोक खंवटे यांका वाडदिवसाची उर्वरीत परबी दिता. रोहन सर हो एक म्हाका दिसता परवरचे जे यंग यूथ आसा तेंच्या खातीर एक फ्रेंड कसो, जाणटे एक भुरगो कसो आनी तेच्या वांगडच्या लोकांक एक मेंटर कसो आसा. सो रोहन खंवटे सराच्या फुडारपणान हांव निवडून येयलो, म्हाका तेंच्यांनी संदी दिली आनी त्या संदीचो लाभ घेवन हांवें म्हाज्या वाटेन भरपूरशी उदरगत केली. रस्ते म्हणा, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट म्हणा. आतां लागींच एक नवो प्रोजेक्ट म्हणल्यार STP प्लांट, जो आमचे जे लोक आसा हांगसरले त्या लोकांची एक डिमांड आसली हांवें एक STP प्लांट घालचो म्हणून. सो तो एक STP प्लांट आमकां हाडून दिलो हांगसर. तशेंच रिटेनिंग वॉल्स म्हाका दिसता आमची म्हाजो जो वाठार आसा ही एरिया, ती एरिया दोंगराळ आसल्या कारणान दोंगराच्या सकयल घरां आसा ती लँडस्लायडिंगा खातीर खूब डेंजरस जातली. सो म्हाका दिसता म्हाज्या वाड्याचेर जवळ जवळ 35 to 40 रिटेनिंग वॉल्स रोहन सरान बांदून दिली. सो आनी म्हाका दिसता अशें म्हणटा की मनशांच्या रुपान एक देव आसता. सो ज्या घरांक रिटेनिंग वॉली बांदल्या ते लोक आयज रोहन सराक देव म्हणटा, कारण तेज्या खातीर तेंची घरां वचलेलीं आसा. अशें म्हणटा सदांच लोक की सर बऱ्याक पावना पण वायटाक सदांच पावता. जर कोणाक कितें प्रॉब्लम आसा, जो मनीस रोहन सरा कडेन वयता तो रोहन सराचो सारको जिवाचो जाता. हांव सदांच रोहन सराक एक क्वेश्चन विचारता, सर तूं प्रत्येक लोकांक नांवान कसो वळखता काय म्हणून. सर सदांच म्हणून मनीस जे वोटर आहा ते म्हाजे काळजान आसा आनी जे मनीस काळजान आसा त्या मनशाक पळयना बरोबर आपल्याक नांव याद येता.